मुखेल वोल शेवटाक पासून थीर रावत तोच तारोन जोडटलो. नियालाक आदार. आयज पवित्र सभा बाग्योत गोन्सालो ग्रासिया हाची परब समोर ओंपता. तो आमच्या बारुताचो पयलो सांत. आपले शिकप करून तो वावर करूंक जपान देशांत आसतना फ्रांसिस्कन मिसावाचे संस्थेन भितर सरता. एक देव संदेशकार कसो वावुरतना आपले बरे वागणुकेक लागून तो जायत्यांची मनां जेजूशी ओडून हाडटा. ताचो बरो वावर पळोवन दुसऱ्या धर्माचे मनीस ताचेर खोटो आरोप घालतात. ताका आनी ताच्या फ्रांसिस्कन मिसावाच्या सांगात्यांक राजा मरणाचे फर्मोण मारता. आयच्या शिववर्तमानांत जेजूची शिकवण पाळतल्यांक व वेव्हारांत घालतल्यांक ताच्याच गोच्यांची तशेंच भायल्या मनशाची निड्डुकाय नाकारणी आनी दुमालो सोसूंक पडटलो. जिवीत सोंपें न्हय पूण कठीण जातलें. ह्या स्वता बरोबर जेजू एक आस्वासन दिता की तपासणी वेळार आपल्या पाटलावदारांक एकसुरो सोडचो ना, पूण बापाचो परम आत्मो ताचे उद्देशी उलयतलो. निमणी वोल एक बोरवाशाची बासावणी दिता की शेवटाक पासून जो थीर रावत तोच तारोन जोडटलो हें दाखोल कोत्ता. जेजू पासत जो सोंसणिकायेन सोंसतलो आनी आपल्या कोश्टांक लेगून जेजूक विस्वाशी रावतलो ताकाच तारोन मेळटलें. बाग्योत गोन्सालो आनी सगल्या सांतांनी आपल्या जिवितांत हेंच केलें आनी आमकां देख दवरली. आसा तूं तयार तुज्या जिवितांत जेजूचो पाटलावदार कसो जियेतना दुमालो सोसूंक? म्हजो थाराव. मनशांक न्हय पूण जेजूक मानवता तेंच करूंक जेजूचो पाटलावदार जावंक वावुरतलें.